मिकी आपल्यासरी आयलो जाल्यार ताका योग्य मार्गदर्शन करपाचो. मिकी सध्या चुकीच्या वाटेक लागला, तो त्रासांत पडटलो म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकार म्हणटा. मात मिकी विशीं खंय ताका सहानुभूती दिसता. लिपून रावलो म्हणून शिक्षेचो काळ कमी जावचो ना. मिकीन फुडें येवन स्वताक पुलिसांच्या ताब्यांत दिवंक जाय म्हणून मुख्यमंत्र्यान ताका जाहीर सल्लो दिला. दुसरे वटेन मिकी राजभवनार येत म्हणून कोलवा पुलिसांनी सध्या कांय पुलीस सिव्हिलांत राजभवनाच्या गेटीर दवरल्यात. पळयात रिपोर्ट. कोर्टाचो आदेश जावन 2 म्हयने जायत आयले. मिकी पुलिसांक लिपून भोंवता. 2 म्हयने फाटीं गोंयचो कॅबिनेट मंत्री आशिल्लो सध्या गोंयच्याच पुलिसांक मेळना जाला. मिकीक कोण तरी चुकीचें मार्गदर्शन करता अशें मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार म्हणटा. ताणें जर म्हजे कडेन एडवायजाक आयलो जाल्यार हांव ताका योग्य एडवायस दिवपाचो. तो चुकीच्या एडवायजाचेर वता अशें म्हाका दिसता. इतलें जावं सांगता. डू यू थिंक बाय डिलेईंग हीज अरेस्ट ही इज रेड्युसींग हीज टायम पिरियड ऑफ 6 months? That 6 months continuously he is landing in trouble. मिकी आपलो सहकारी असलो आनी ताच्या बद्दल आपल्याक सहानुभूती आसा अशें पार्सेकारान उलोवन दाखयलां. मिकीन आपल्याक पुलिसांच्या ताब्यांत करचो असोय सल्लो पार्सेकारान दिला. त्यामुळे अरे वाय एम्बरसमेंट टू मी? म्हाका कित्याक एम्बरसमेंट? ही इज नो मोर इन माय कॅबिनेट न्ही, पूण ही वॉज माय कलीग. आय डेफिनेटली हॅव सिंपथी टुवर्ड्स हिम आनी एवरी असेंब्ली मेंबर वील हॅव डेफिनेटली. संकट कोणाचेरूय कसलें येता न्ही रे. त्यामुळे ही शूड हॅव कम फॉरवर्ड आनी सरेंडर. म्हाका विचारल्यार तरी हांव तें सांगपाक लागलो. सुप्रीम कोर्टाची गेट मिकीक सध्या तरी बंद. आतां राज्यपाला कडेन वचून माफी मागपाचो एक पर्याय उरला. ते पयलीं सुप्रीम कोर्ट शिक्षेचेर फेरविचार करीत म्हूण मिकी रावला. मिकी येत म्हूण कोलवेच्या पुलिसांनी 2 पुलीस सध्या राजभवनाचे गेटीर सिव्हिलांत दीस रात दवरल्या. पळयात आमदाराक धरूंक राजभवनाचे गेटीर पुलीस. इंजिनियराचे मारपेट केसीत 6 म्हयने ख्यास्त जाल्लो मिकी लिपचोरयां भोंवता म्हूण एके वटेन फेसबूक ट्विटराचेर गाजता तो गाजतात. सध्या तो रस्त्यावयलो कार्टून जाला. पणजे महावीर गार्डना कडेन लायट हावजाचेर कोणे तरी फरारी आमदार मिकीची लज कशी वाऱ्यार घाल्या पळयात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी आनी देवेंद्र गांवकार. तेरेखोल न्हंय पर्यावरणाच्या नदरेन संवेदनशील वाठार आशिल्ल्यान थंय बार्जीक वाट मेकळी करपाक खडपां फोडप सध्या तरी शक्य ना. तेरेखोल वाठाराचो EIA रिपोर्ट केल्या शिवाय थंयची खडपां फोडची न्हय म्हूण गोंयच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान सांगलां. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण महाराष्ट्रांतल्या एका कंपनीन न्हंयतली खडपां फोडपाक मान्यताय मागिल्ली. तेरेखोल न्हंय देगेवेले महाराष्ट्र आनी गोंयचे लोक जेटी गांवांक काबार करतली म्हूण बोवाळ मारतात. पळयात रिपोर्ट. आरोंदाचे जेटी आड आवाज काडपी पेडणेच्या आनी आरोंदेच्या लोकांक मातशी थाकाय मेळ्ळ्या. जेटीचेर बार्जे येवंक वाट मेकळी जावची म्हूण तेरेखोल न्हंयांतली खडपां फोडपाक महाराष्ट्रांतल्या व्हायट आर्केड इस्टेट कंपनीन गोंयच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा कडेन NOC मागिल्ली. जेटी महाराष्ट्रांत पडटा तरी तेरेखोल न्हंय गोंयच्या हद्दीत आशिल्ल्यान कंपनीन हो अर्ज केल्लो. मात पर्यावरणाच्या नजरेन तेरेखोल न्हंयचो वाठार सामको संवेदनशील आशिल्ल्यान थंय खडपां फोडप कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक बरोबर दिसना. न्हंयांतली खडपां फोडटलो जाल्यार पयलीं एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट करचो पडटलो म्हूण गोंयच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान कंपनीच्या अर्जाक जाप दिल्या. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची ही जाप तेरेखोल आनी आरोंदेकारां खातीर तातल्या तातूंत मातशी थाकाय. केरी तेरेखोल पालये ग्राम बचाव समितीन जेटी आनी कोळशाच्या प्रदुशणाचो हो विशय लावन धरला. लोकांचेर गांव आनी वेवसाय बुडोवपाचो आकांत आयला. दोनूय वाटेची सरकारां मात जागमाग करिनात. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी. हणजूण वागातर वाठारांतले सगळे रस्ते खणून घाल्यात. एका स्टार हॉटेलाक 33 kV इलेक्ट्रिकल केबल घालपाचें काम हणजूण वागातर वाठारांत चल्लां. रस्ते खणिल्ल्यान आत्र्या पयऱ्यान एक्सिडेंट जातात म्हणून थंय लोक तिडकल्यात. थंयच्या लोकांनी PWD आनी लायटीच्या खात्याक काम बेगीन तडीक लायात म्हणून सांगूनय जालें. दोनूय खातीं एकमेकांचेर धुकलतात. रस्तो मदींच खणिल्ल्यान गाडयोय सुटनात. सरकारान थंय ट्रॅफिक पुलीस तरी दवरचो म्हणून थळावे मागणी करतात. जो केबल घालता तेज्या वांगडा जे सुपरविजन आसूंक जाय ते हितून कोणूच सुपरविजन अशें कोणूच आसना. जावं ट्राफीक आनी एक गाडी येयल्या उपरांत दुसरी गाडी पासार जावंक शकना. तेका लागून थंयसर एक तरी डायवर्शन सारकें तेंच्यांनी करचें. तेका लागून जी जितके बसी जावं कितें वयता ती सगळी सुरळीत जावपाक लागून थंयसर ट्राफीक आसचें. This done by Reliance. I put 4G cable from underground here. They have destroyed the full road here behind me. This 4G goes for cyber cafes and for big resorts to have a 4G system right up to their doorstep. It is not meant for the public. Public is using a mobile which is being utilized
they utilize the towers. They do not utilize this cable system. So what is a common man gaining when their roads are being destroyed to cater to these big people? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जो केबल घातला पळय ती DMC कॉलेज ते वागातोर डायना हॉटेलार थंय काल एक एक्सिडेंट जालो सकाळी आमच्या भावोजी आनी तो सारको इंजर्ड जाल्लो आनी हॉस्पिटलान एडमीट आसा. आतां जेन्ना आमी PWD कॉन्टॅक्ट केले ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर घालता, इलेक्ट्रिसिटी PWDचेर घालता. रस्त्यांची ही दशा फक्त हणजूण वागातोरूच ना, पणजे धरून चडशा शारांनी तेंच. पावस आठवड्याचेर तेंकलो तरी खणिल्ले रस्ते आनी गटारां जाग्यार पडनात. यो वच करतल्यांक वाली ना. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. साखळीचे वेगळे पुलीस स्टेशन येता त्या 15 ऑगस्टा मेरेन जाग्यार पडूं येता. IGP सुनील गर्गान साखळी पोस्टाची परिस्थिती पळयल्या उपरांत मिडियाक ही गजाल उलोवन दाखयली. इन्स्पेक्शनाक साखळेचो आमदार प्रमोद सावंत आनी थंयचे कांय लोकूय आशिल्ले. साखळेचो पुलिसेचो कारभार दिवचलच्यान चलता. सुमार 74,000 लोकसंख्या आशिल्ल्यान आउटपोस्टा परस नवे पुलीस स्टेशनूच थंय सुरू करपाचें सरकारान थारायलां म्हूण आमदारान सांगलें. गोंयभर आनीक 20 नव्या पुलीस स्टेशनां खातीर म्हूण प्रस्ताव घाल्यात, पूण साखळेची गरज पळोवन थंय सरकारान प्राधान्य दिलां म्हूण IGP सुनील गर्गान सांगले. We have already proposed to government more than 20 additional police stations in different parts. But as on date today, I came to Sankli. We want to start police station Sankli because it is a big area, more than 75,000 populations, and it requires the separate police station. We have sent the proposal to government already for necessary sanction and approval, and we will pursue, and very shortly we will start on priority basis this police station. Our deadline is the 15 August. We will try to start functioning operationally by 15 August. साखळेकारांक वेगळे पुलीस स्टेशन रोखडेच जाग्यार पडटले म्हूण आमदार प्रमोद सावंत सांगता. साखळी मतदारसंघ आणि ताच्या बरोबर केली मोले पंचायत हो असो पूर्ण भाग घेऊन नवीन पुलीस स्टेशन अस्तित्वात येवचें हेच्या खातीर फाटलो 3 वर्सां हांव कंटिन्युअसली एफर्ट्स करता आनी तेजोच भाग म्हणून आज IGPची विजीट जी हांगासर डिसायड केल्ली कारण एक्झिस्टींग बिल्डिंगेन पुलीस स्टेशन सुरू करप आनी मागीर नव्या जागेन नवीन पुलीस स्टेशन बांदून स्थलांतर करप. ताच्या खातीर आमचो प्रपोजल एक्सपडायट करपा खातीर आनी नवीन एका सँक्शन दिवपा खातीर ऑलरेडी हांव CMा कडेन उलयल्लो आसा. CMान म्हणजे टेंटेटिवली सँक्शनूय दिल्लो आसा, बट तेजो बाकीचो मुवमेंट फास्ट करपा खातीर आयची IGPची विजीट आशिल्ली. प्रुडंटा खातीर उदय परब. घेवया एक विराम.